माझे नाव गौरेश मांद्रेकर, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट फ्रॉम शिवोलीम। आयज गोवा स्टेटहूड डे आणि गोवा स्टेटहूड डे आयज असल्या कारणान माझे थोडे प्रश्न आसा तुमकां लोकांक विचारपा खातीर। आयज खरेंच जो आमकां स्टेटहूड मेळ्ळा तेजो आमकां व्हॅल्यू आसा काय? आयज जे गोंय आमच्या हातीन आसपाक जाय आसलें, गोंयकारांच्या हातीन आसपाक जाय आसलें ते आसा काय? जेन्ना आमी पळयता जेन्ना आयज गोंयान आमच्या गोंयकार कोण तो डिफायन जाल्लो ना। थोडे जाण कितें जाता 2 वर्सां गोंयान रावता, रेजिडंट सर्टिफिकेट करता आनी आमचो सरकार तांकां गोंयकार करता, तांकां गोंयकार म्हणपाचें। आयज पळोवंक गेलो जाल्यार गव्हर्मेंट जॉब्स आमकां गोंयकारांक मेळ्ळ्या। आयज जेन्ना तेंची कटिंगां येता, जेन्ना पेपरार आउट जाता, लिस्ट येता तेंची जे शॉर्टलिस्ट जाले कॅन्डिडेट तेंची, आयज तितून पळोवंक गेल्यार जे गोंयकार आसता काय ना हो प्रश्न आसा। दुसरो म्हटल्यार जेन्ना बिझनस आसा जाल्यार आयज बिझनस सरकार कितलो बिझनसांक प्रमोट करपाक हेल्प करता। आयज टॅक्सीकारांचो इशू चलता, आयज टॅक्सीकारांक एपान घालपाक सोदता आनी गव्हर्मेंट तांकां फोर्स करता। आयज इतलीं वर्सां जालीं टॅक्सीकारांनी हो बिझनस सांबाळलो, तेच जे टुरिजम इंडस्ट्री आहा तेंच्यांनी फुडें येयल्ली। मात आयज खंयचो तरी तेंच्या पोटार लात मारपाचो टायम सरकारान हाडलेलो आसा। आयज तशेंच आनीक बिझनसमॅन आहा बाकीचे आयज आसा आमचे शेककार आसा, शेक ओनर्स आसा, आयज तांकांय खूब तरेचे हॅरेसमेंट जाता। सो हितून खरेंच हे जे आमकां स्टेटहूड मेळ्ळा तेजो खरोच जो हे आसा फायदो जावपाक जाय आसलो तो जाता खरेंच गोंयकारांक कांयच ना। परतून आमचे एम्प्लॉयमेंट आसा, जेन्ना आमच्या गोंयान इतल्यो इंडस्ट्रियल एस्टेटी आसा मात आयज गोंयकार तितून पळोवंक गेलो जाल्यार 10 ते 5% उरलेलो आसा। आयज ते गोंयकारांक हॅरेसमेंट जाता। मात हेका कितें गोवोरमेंटान पॉलिसी हाडल्या की रिजर्वेशन करपाचें, गोंयकारांक रिजर्व करपाचें, तितून आयज कांयच ना, हेजेर कायदोच ना। तशेंच आमचे कोमनिजात जागे आमच्या जाणट्यांनी पुर्वजांनी आमकां थेयल्ले, फ्युचर जनरेशनाक थेयल्ले आनी ते आयज खंयचो तरी तितून आयज स्लमा जाता आनी जे गोंयकारांक जे मेळपाक जाय आसले ते आयज जागे गोंयकारांक मेळना। सो हितूनूच आमी हे स्टेटहूड मनोवपाची, अशीच सेलिब्रेट करपाची। आयज गोंयकार पळोवंक गेलो जाल्यार आयज गोंयकार हॅप्पी आहा। आयज फक्त ही सेलिब्रेशनां केली, CM आयज सांगता की ही सेलिब्रेट करता तो आयज स्टेटहूड डे, मात हे खरेंच सेलिब्रेशन करपाचो टायम आसा हो। आयज खरें म्हटल्यार तेंच्यांनी पॉलिसीज करपाक जाय आसले, गोंयकारांक राखूंक जाय आसले। मात आयज खंयचो तरी पळोवंक येता, पळोवन दिसता की आयज गोंयकार जे आहा ते गोंयकार आयज हॅप्पी ना आनी आयज हितून कळटा की जो सरकार आसा तो कितलो फेल जाल्लो आसा तो। आयज तुमकां लोकां कडेन अपील करपाक सोदता हांव, जी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आहा आमची ती आयज गोंयकारां खातीर वावुरता आनी आयज आमी ती रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीक आमी तेंको दिना जाल्यार आमचें गोंय आनी गोंयकारपण जें आसा तें कबार जातलें। देव बरें करूं।